pasun ni dono asai rauda koi tum khau apa ugia gadana ni don mak shabo sankale ani su saga ni don asai ani mak disturb kotai na koi borya wise utai लेकिन उठाए हो गया बाइट क्या हरी कहते हरी दो इसको मैं मार रहा हूं इसको मागेको अब त्यसो सपन बढाउँदा माका आउँछ एक एटीएम चोरु होइ त अनि सेक्युरिटी कसो मार गालीको अनि पैसा हातगालमा दिमाग छानी मुनमा होटल मुगे यसको माथा मुनसा मारो बुझाला यसको मागेको गाड हरीको या तो हरीको त ला हो वो आज उठ्लो न ह वो आज उठ्लो न एकदा कोइ त सुसागा दिन गुर्खेन सुसागा गुर्खेन का ह उठ बेगिन उठ चकितको निदान खो अस्ता झोरको हुन्छ हो त हुइ गेलो यो अन्यम पोस हारीको दाइ हामी दोन दिसानको दाइ मिसाइदिलो हाते सांग मका हामी दोन पोस गेदो हारीको त कोताइको दोन दिसानको दाइ निदान राउन पोस रासे लेट जालको निद बसे तोर जाने वो हारीको दाइ वो अनि कित करि त चाहिँ एकदा पनि यो तुक्दा खै मानेको हारीको दाइ दोन दिसानको दाइ गाडा अनि दोरा सबै त Yo, tuk dah kau tahu, susah dah. Azun ni dah apa? Mort begin dah itu sah. Sorry क्या? हाँ? ing susah dah. Ada kau ini ni dah lah. Sorry ya lah. Nam kau part bodo. Susah dah ni dah orang हाँ? बिल के तो हारी खोता हां ओरानी छोटा मुझे बाइक के तो हारी hari kota sama kah? Kota. Begin sama ya bos kalau di total bayar aja. Begin sama. Bos kalau hari kota begini. पोस्टको मोडको लाग्यो ओए त्यहाँ मोडको लागत न पोस फारीको छ ए अब मोडको लाग्तो ल अनि मुखे गाडा बाड हारीको त
तो सांग तुगे म्हाका. चुकून तो साणी म्हणून मगे आनी दुसऱ्या जाग्यार मी परत आवय सारकें सांगता आवय मुगो ते नाल तुमची पोस्ट फारीक करता आवय मुझे ना हारीक कोता सांग म्हाका. केदो हारीक कोता सांग म्हाका. केदो हारीक कोता. फिलिप दाखयता. नाही माल्यार काम जायना माल्यार काम जायना माल म्हणून पुष्प भेटव तुका बरे मातशें उलोवया बरे मातशें सुजमे काय आमकां कळ्ळें न्हू बरे मातशें उलोवया मोगान उलोवया शांतीन उलोवया बाकी पुष्प भेटव माल म्हणून पुष्प भेटव आमकां कोतो गो कोण गे गो ती ऐक ना सुजमे काय म्हणते ना मग सुजमे काय आहात का बरे मातशें उलोवपा जाय मनशान कितें जाला कितें काट तूं कितें कोतोलें कितें हारी कोतोलें बरे एक उलोवपा जाय ए सानी म्हणून कितें माल म्हणून पुष्प भेटय मालाक गो उलोवया बरे कोण उलोवया घरान बसया उलोवया शांती मोगान उलोवया मोगान मोठने बरें रे पूण एशकोन मारप माल म्हणून पुष्प भेटय पोस्ट कोणा पोस्ट पण गिन्यान म्हणते ना गिन्यान म्हणते ना तुका पोस्ट कोण मागताय ते पतन माता माले आम तुका हाफ रेटीन पोस्ट दितले बुला हाफ रेट मानांगो आम तुगे भाड फारी कोताय न्हू मानांका आवय हॅलो माके एक बाड्या लूम दाय आलो मेतो